कशे काडलेले काडलेले गटार तो उस्तिता पळय ती दोगा जाणां. एक राणूल आसा आनी एकटो कुड्डो आसा पळय. काडलेली खळी पळय कशी उस्तून उस्तून उडयता हांगा येवन. म्हाजें दार बी कांय ना फोडून पळयतलें जाल्यार हांव एक आतां दार फोडचें पडलें ना. कोण कोळ उंदीर खंयचे कोळ उंदीर उंदरीन पोस्त 5:30 संग येवन उस्तिता तो हांगा. तुमची भुरगीं बी मरूंक जाय आसले. संवसाराक करता न्ही ती. संवसाराक जागो उणो पडलेलो आसा न्ही तांकां म्हणून सगळी फॅमिलीच मरूंक जाय हेंची. फॅमिली मेली काय मागीर गरज ना जाग्याची बी. म्हणजे फॅमिली काबार जाव हेंची. पाड हेंच्या संवसाराक पडूं. ही येयलेल्याक आमकां सतयता येयलेल्याक. आनी हांडलाची येयला आनी आमकां सतयता बसलेल्या कडेन. इतलीं वर्सां जालीं इल्लें उदक येयनासलें घरान. खंयचो पायप बी घालून गटार सोडटा. पायप घालता म्हाज्या घरान गटाराचो. काडलेली काडलेली खळी पाड घालून दवरता. काडलेली भर पावसान हांवें खळी काडलेली. हेंची भुरगीं बाळां मरून वचो जाल्ली आसा ती. नाका हेंची फॅमिलीच नाका. फॅमिलीकूच सुट्टी लागू हेंच्या.